हाय गायस, वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग. गुड मॉर्निंग. कसे आसा तुम्ही सगळे? आज थंडी चढ असली पया वारो कसलो सुटला. तुमच्याकडे बी तशें थंडी आसा का म्हाका कमेंट करा. मातशें च्या बी घेतले उन्हाक म्हणून भायर बसलेले मातशें येवन. परी आज लेट उठला ते भितर बसून च्या पिवपा लागला पयात. आज तुमकां खिरीची रेसिपी सांगता. रेसिपी करपाक हांव हांगा शेवाळे घेतला, तूप आसा, साकर आसा, ड्रायफ्रुट्स आसा, दूध घेतला. खीर करपाक चड कांय इंग्रेडियंट लागना, फक्त 5 लागता आनी टेस्ट तर भन्नाट आसता. हांव सांगता तशें करून पळयात. एका कढईन थोडे तूप घातले हांवें आनी ते शेवाळे भाजून घेवपाची. हांव मातशी हांगा करपली म्हाजी, तुमी करपू नाकात. शेवाळे भाजले आमचे. हांगा एक टॉपान अर्द लिटर दूध घेतलं हांवें. अर्द लिटर दूध मातशें खतखतो जातकूच भाजलेले शेवाळे ॲड करपाची. शेवाळे ॲड करून जातकूच एक खतखतें काडपाचो. एक खतखत येयले की बारीक गॅस करपाचो आनी दुसऱ्या गॅसीचेर एक तोप धरून थोडे तूप घालून आनी ते ड्रायफ्रुट्स असले ते मातशी भाजून घेवपाची. हांगा खिरी घालपाक शुगर कॅरेमल तयार करून घेवया. तुमकां जाय जाल्यार तुमी डायरेक्ट शुगर घालू शकता, पण हांव तशें करिना. हांव शुगर कॅरेमल तयार करून घेता. पळय आमचे दिलू कसो बसलेलो आसा. बारीक गॅसीचेर शुगर कॅरेमल तयार करून घेवपाचो. मोठे गॅस धरप ना, नाल्यार करपून वयतलो. हांगा आमची दूध सुद्दां दुधाचो क्वॉन्टिटी कमी जाल्लो आसा पळया तुमी. आनी आमचो कॅरेमल तयार जाल्लो आसा ते आमी तितून खिरीन ॲड करुया करपाची. आमचो कलर बी खिरीचो कलर चेंज जाता, स्ट्रक्चर चेंज जाता आनी टेस्ट बी इतको बेस्ट लागता. हांव सांगता म्हणून एकदां तुमी ट्राय करून पळया, तुमकां बी आवडटले. कलर पळय आमचो चेंज जाता हांगा आनी तो मातसो घट जातलो खीर. आतां पळय कलर कसो जालो पळय, चॉकलेटी येयलो ताका मातसो. अशें शुगर कॅरेमल करून घातले जाल्यार मिल्क मेडचो गरज लागना, तसोच टेस्ट येता मातसो. आनी तुमकां अशेंच कुकिंग टिप्स वगैरे जाय जाल्यार म्हाका कॉमेंटान सांगा, कुकिंग टिप्स जाय म्हणून. आनी खंयचे रेसिपीचो व्हिडिओ जाय ते म्हाका कॉमेंटान सांगा, हांव तेच ट्राय करपाक पळयतलें. हो पळय आमचो रेसिपी जाल्लो आसा. हांगा लंच करून घेता. लंचान शीत, रोस, वरण, भाजी आसले. हांगा परी आमची भिकणां खात बसला पळय कशें. आमच्या हांगा दिल्लू बी बसलेलो आसा जनेलाचेर भायर घालून खेळटा आमच्याशी पळय. हांगा म्हाजो तुमकां व्हिडिओ लायक जाल्या जाल्यार लायक, शेअर, सबस्क्रायब करात. आनी रेसिपी खंयचे जाय ते म्हाका कॉमेंटान सांगात. आनी म्हाजी रेसिपी कशी लायक जाले काय तेजे म्हाका कॉमेंटान सांगात. आनी हांगा परीक आमच्या एप्पल बोर चड आवडटा, ते एप्पल बोर खावपा लागला आजून. आनी हांगा ताका आजून भूक लागली दिसता. आजी सांगले ज्यूस हाडून दिवपा, ताका मम्मान ज्यूस हाडून दिले. हांगा अशेंच परीक खेळोन खेळोन भूक लागता. आनी तशेंच सांज जाली. सांज जातकूच मम्मान म्हणलें च्या कर. मग परीक हांवें च्या आनी बिस्कीट दिलें. सो गायज आज इतकेंच. थँक्यू फॉर वॉचिंग. फॉलो फॉर मोर.